The most ambitious road beautification and revamping project in Vasco was launched by MLA Krishna Salkar, covering Swatantra Path and FL Gomans Road. The project, slated for completion within a year, includes tree plantation, landscaping, paved footpaths, and creation of ample parking spaces to improve traffic flow and enhance the city's aesthetics. आमदार श्री राजीव साळकर आणि जे हेणी आयज जे ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेतलेलें जे स्वतंत्र पथ रस्तो आणि जो हिरालाला कडसून डायरेक्ट IOC कडेन पर्यंत एक खरीच बरी गजाल आहा. आणि दुसरी गोष्ट सांगपाची म्हटल्यार एक दामोदर सप्तकाचे रिलेटेड आमी जे माजी अध्यक्ष ह्या नात्यान जेन्ना सप्तकाच्या टायमार भरपूर जी अडचण जाताली फुटपाथीची जावं आनी कसली जेन्ना हे जे बारीक बारीक ज्यो लादयो घालपाचे आनी घालपाचे केन्नाय दाजीक सांगले जावं कावन्सिलर शमीक सांगले जाल्यार ती ते काम करताली आणि सप्तकाक सुद्दां लोकांक त्रास जावपाक जायना ह्या उद्देशान जे दाजीन आयज जे काम घेतलेलें आहा तें बरें केल्लेलें आहा. आनी जे दाजी काम करता ते पळोवंक गेले जाल्यार खरेंच ते आयज जे खणटा कितें कितें त्रास जाता लोकांक पूण म्हाका दिसता फुडें आनीक 20 वर्सां त्रास जावचे ना कित्याक फ्युचर प्लॅन करून जी कामां जी आहा ती कामां चल्लेलीं आहा आनी अशीच कामां करची ही because I am one of the fourth generation of the city area where I just live here, and it is so nice to see all this gathering, especially Daji Salkar who has come here with this beautification project which no MLA and minister has done so far. He started his mission as a councillor, and when he was a councillor he did wonderful jobs. The first thing what he did was all the crap which was behind my house, all the petroleum products were there, which MLA Philip also and the revenue minister being there, he didn't do anything. And Daji was just a friend of mine who was passing by my house. He just stood and he said, "Oscar, I am your counselor." These were his words. He told me, anything, anytime, I am there for you. And when I showed him this thing there, all the crap and the petroleum things which were lying behind, he said, "Oscar, give me one day." I said, "My revenue minister could not do this for me. How can this man?" But I trusted God and I trusted this wonderful MLA. And the very next day, he removed everything there, cleared it, and showed that he was such a wonderful counselor. दाजीची बायल आणि दाजी दोगांचे काम जबरदस्त चालू आसा वास्को सिटीन. 10 कोटी आम्ही तोंडान म्हणपाक आमकां इजी, पण 10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडाक फकाणा न्हू. दाजीचे इतले प्रोजेक्ट वास्कोन चालू आहा. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, चीफ ऑफिसर बंगलो, सगळी कडेन दाजीन भयंकर कामां केल्लीं आसा. हांव दाजीक अशेंच देवा कडेन बरें दामोदर देवा कडेन बरें आयुश्य मागता, आरोग्य मागता की तेणी दाजीन अशेंच आनी ह्या वर्सा भितर सगळी वास्को सिटीन कितें उरल्या ती कामां करून दाखोवची. गोष्ट आसा की ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा स्वतंत्र पाथ आनी FL रोडाचे. इतलीं वर्सां आमी पळयत आसा की हांगा मातशें कंडिशन शॅबी जाल्लें आनी कांय रेनोवेशन जायनाशिल्लें. झाडां सुद्दां वेगळे वेगळे तरेची आसा ती आतां घालून सगळी स्ट्रीमलायन जातली. आमी वास्कोकार खूब लक्की आसा की आमकां एक सुपर पावर कपल मेळ्ळा. MLA दाजी साळकार आनी ताजी बायल आमची सिटी वॉर्ड कावन्सिलर शम्मी साळकार. ही एकदम सारकी प्रोग्रेसीव आसा आनी ते फूल डेव्हलपमेंटाक हें आसा. आनी सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी स्वतंत्र पाथ आणि FL गोम्स रोड हाजे ब्युटिफिकेशन म्हणजे टोटल मेकओवर चालू करता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की स्वतंत्र पाथ ही सगळ्या वास्कोकारांक आणि FL गोम्स रोड हे 2 रस्ते, ह्या दोनूय रस्त्यां कडेन आमचे खुबशे मेमरीज ह्या दोनूय रस्त्यां कडेन जोडिल्ले आसा सगळ्या वास्कोकारांची. आनी खूब तेंप जालो हाजे खंय तरी झाडां पयलीं पोन्नी जाल्ली, ती पडपाक लागली तेन्ना आमी कापिल्ली. हांचे फुटपाथ सामके खराब जाल्ले. हांगचे गटर्स जे आसा ते तेन्नाचे केल्ले तेच आशिल्ले आनी परत परत ते आमकां रिपेर करचे पडटाले. सो हे टोटल मेकओवर म्हणजे दोनूय रस्त्यांचे. हाजे बरोबर इल्युमिनेशन हे म्हणजे 4 गोष्टी आसतल्यो. पेवर्स ले करप, लँडस्केपींग करप, मागीर गटर स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन्स नव्यो करप आनी इल्युमिनेशन करप.